देवाचे उतर ह्या नियाळ माळांत तुमकां सगल्यांक मोगाचो आनी कुरपेचो येवकार. आयचे पयले वाचप लोक घंटेच्या पुस्तका वेले आनी मातेवाचे शुभ वर्तमान. कसले सत्तेन ह्यो वस्तू करताय तूं आनी कोणें दिल्या तुका ही सत्या. मातेवाचे शुभ वर्तमान 21-23 वळीन. आयच्या शुभ वर्तमानांत देवाचें उतर आमकां सांगता की मुखेल यात्निकांनी आनी लोकांच्या जाणट्यांनी जेजूक विचारलें, कसले सतेन ह्यो वस्तू करताय तूं आनी कोणें दिल्या तुका ही सत्या. जेजू तांकां जबाब दिना पूण प्रश्न घालता आनी सांगता की तांणी आपल्या प्रश्नाचो जबाब दिलो जाल्यारूय आपूण तांकां तांच्या प्रश्नांक जबाब दितलो. जेजू तांकां विचारता, जिवावाचें स्नान खंय थावन आयलें काय म्हूण, स्वर्गार थावन ओ मनशा थावन. जरूय ताणेन स्वर्गार थावन म्हूण जबाब दिलो जाल्यार जेजू तांकां विचारतलो आसलो कित्याक ताणेन जिवावाचेर शुभ पावाड दवरलें ना काय म्हूण. आनी जरूय ताणेन मनशा थावन म्हणलें जाल्यार तांकां लोकांची भिरांत आसली. देखून ते जेजूक परतीपालून म्हणटा, आमी नोकळो. आनी जेजूय तांकां तांच्या प्रश्नांक जबाब दिना. ते फुडारी भावार्थ्याच्या दोळ्यांनी पळय नासले, तांकां भावार्थाचें कुड्डेपण आसलें. जेजू हो जिवांव हांचे सवें देवाचें आजीरपण आसा तांकां दिसनासलें. जेजू सवें आशिल्ली पदवी, अधिकार आनी सत्या ते पळयना. जेजू जावन आसा देवाचो सोबत. सत्य आसलेलो मनीस दुसऱ्यांक गुलाम करिना पूण स्वतंत्र करता. जेजू संवसारांत आयलो मनशांची सेवा करूंक, जिवीत दिवंक, परिपूर्ण जीव दिवचे खातीर. देखून जेजून धर्मदूतांचे पांये धुले. आपले सतेन जेजू पांये धुता. ही जावन आसा मोगाची कोरणी. आनी खोशे मनान दरेकल्यान ही रीत मानून घेवंक जाय. जेजू देवाच्या सोयबाचो पूण देवाची गोत ताणें आशेन सांबाळून दवरूंक ना. दर एका मनशाचो नाश जायना जावंक पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान जेजू आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. जेजू सवें आसली ती जावन आसली ओत्मीक सत्या, ओत्मीक अधिकार. आयच्या वाचपाचेर नियाळ करतना आमी आमचे भितर नदर मारून पळोवया आमच्या जिवितांत कशे तरी आमचो अधिकार आमी चलयता आनी कशे तरेन आमचें जिवीत आमी जियेता. जावं एक आवय ओ बापूय ओ शिक्षक कसो म्हज्या अधिकारा खाला आसलेल्या सवें हांव कसो वागता जायत. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक आमकां शिकय. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी गोठाय. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.